नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे खबरो. अमृता विद्यालय सदाशिवगड ह्या संस्थेवतीन गुरुपुनव खास रीतीन मनयलो. कारवार पौराणिक मान्यतेनुसार आषाढ पुनव हो महाभारताचे रचनाकार महर्षी वेदव्यास हांचो जन्मदीस म्हण मानतात. तेमगेल्या सन्मानार्थ या दिसाक व्यास पुनव असे म्हणतात. गुरुपूजनेच्या दिसा महर्षी वेदव्यास हेमी 4 वेदांची रचना केली म्हण तेमका वेद गुरुव्यास हे नाव दिले. गुरु हो ज्ञानाचो दिवो म्हण गुरुक विशेष महत्व दिवचे खातीर गुरुपुनवेक गुरुपूजन करतात. गुरुमंत्र प्राप्ती खातीर हो दीस अत्यंत महत्वाचो मानतात. तांचे बद्दल आदर व्यक्त करतात. कारण गुरुज्ञानाच्या उजवाडान मानवी जीवनातलो काळोख पयस जाता. गुरु प्रती अखंड भक्ती, गुरु उपासना आणि कृतज्ञता व्यक्त करतो हो दीस. आणि हे नदरेन आवो बापूय हे भुरग्याले पयले गुरु. आवो बापाचे प्रती भुरग्याच्या मनात आदर, अभिमान, कृतज्ञता आणि पूज्य भाव व्यक्त जावचे. आवय बापूय गुरु समान मानून तेमचो मान राखची शिकवण भुरग्याक लागची म्हण अमृता विद्यालय सदाशिवगड ही संस्था दर वर्सा गुरुपूजन खास रीतीन मनयता. पहिली गुरुची यथासांग पूजा करून तांचो आशीर्वाद घेऊन प्रत्येक विद्यार्थी आपापले आवो बापायक गुरु समान मानून त्यांची आदरान पादपूजा करतात आणि आशीर्वाद घेतात, नतमस्तक जातात. आवो बापाय प्रती आदरणी आणि वंदनीय भावना निर्माण करतो असो व स्तुत्य उपक्रम ही शाळा करता. असो आदर्श सगळ्या शाळा संस्था आणि आपणावतो. नरसिंह मार्केट कारवार. तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पाना, केळी, होमाकाडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदना, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पाना, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्षाच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेल गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळ अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. कारवारच्या अस्नोटीत रंगलो प्राचीन खेळ चिखलकालो.
कारवार. खेळ हो एक मनोरंजनच न्ही तर बुद्धिबळ आणि व्यायामाचो एक भाग. खेळाची प्रथा प्राचीन कालापासून आसा. प्रत्येक पारंपरिक खेळाचे उद्दिष्ट देवदेवतांच्या राजा महाराजाच्या काळापासून चलत येयले आसा. पुराणात महाभारतात तेजो उल्लेख आसा. असल्या काही प्राचीन काळाच्या खेळाची कला या आधुनिक युगात नवी पिढीक तेजो वारसो जपोवन दवरूंक म्हण ही कला जिवंत दवरच्या उद्देशान अजूनही काही जाग्यार प्राचीन खेळाचे आयोजन करून नव्या पिढेक आमगेलो इतिहास जपवून दवरूंक सांगता. गोंय राज्याच्या सीमेर कारवार भागाच्या अस्नोटी कोळगेच्या श्री क्षेत्र पंढरपुराचे प्रतिरूप कृष्णापूर हिंगा श्री विठोबा रुक्माई संस्थानाच्या पवित्र आवारात 9 जुनाक श्री छत्रपती शिवाजी महाराज मित्र मंडळ सदाशिवगड हेमी आयोजन केल्ल्या प्राचीन काळाच्या चिखल कालो म्हणल्यार चिखलाच्या रब्यात 2 पंगडात रस्सी खेच करून आपले बलप्रदर्शन दाखोवच्या कार्यक्रमाचे आयोजन अख्ख्या आसपासाच्या गांवागांवांत एक आनंदाचे आणि मनोरंजनाचो कार्यक्रम म्हूण आयोजकाक भरघोस स्तुतीसुमनाचो वर्षाव जालो. कृष्णापूर हिंगा खास तयार केल्ल्या चिखलाच्या रब्यात बऱ्याच पंगडांत भाग घेवन अखेरच्या लढतीत ग्लॅडिएटर माजाळी आणि महाशिव मुडगेरी हेंचे भितर जंगी लढत जावन अखेर ग्लॅडिएटर माजाळी पंगडान या खेळाची विजयी माळ आपले गळ्यात घालून घेतली. हजारांशी प्रेक्षकाल्या उपस्थितीत या अंतिम लढतीचे दृश्य पळवू येयल्या प्रेक्षकाल्या श्री शिवाजी महाराजाला जयघोषान अख्खो परिसर जय शिवाजी जय भवानी अशे जयघोषान प्रसन्नमय जावन होच जोश खेळाडूक राजू ओडूक उत्साह हाडतालो. अशा प्राचीन खेळाची जपणूक करच्या श्री शिवाजी महाराज मित्र मंडळ सदाशिवगड या आयोजन मंडळाक श्री विठोबा रुक्माई सेवा समिती कृष्णापूर आणि खेळा पंगडान तशेंच उपस्थित प्रेक्षकांक मनांतल्यान धन्यवाद आणि शुभेच्छा व्यक्त केल्यात. या कार्यक्रमाच्या विजेत्याक बक्षीस वितरण समारंभाचे मुखेल पावणे म्हणून स्थानिक चित्ताकुला पोलीस ठाण्याचे PSI महांतेश वाल्मिकी हेमी हजर आशिल्ले. तेमी विजेते आणि उपविजेत्याक बक्षीस दिवन आपले मनोगत व्यक्त केले. जमिल्ल्या सगळ्या पंगडाक आणि प्रेक्षकाक आयोजकान भोजनाची व्यवस्था केल्ली हे विशेष आशिल्ले अशी माहिती सुत्रा कडच्यान मेळ्ळा. फायनली पावला हे असली गेमी कारवाराक हांवें तरी केन्ना पळयल ना. मजा येयली. कशें दिसले? फर्स्ट टाइम मजा आल्या जबरदस्त सगळ्या खूप मजा आली. फर्स्ट टाइम बी खेळले आम्ही. आनी खूब एफर्ट जाय पडटा, फिजिकल स्ट्रेंथ जाय पडटा. हे आमगे भुरग्याक आतां कोण मातयेतूच वचूं सोदना तर कशें आमी असली गेमी फुडें व्हरप? आता हे फर्स्ट टाइम खेळले आमकां बी कळले आता आणि पहिले दुसऱ्या वर्साक बी आमकां बी कोणी खेळायला आम्ही येऊ शकता टीम आणि बी टीम येताले गॅरंटी. व्हेरी नायस. थँक्यू. तुम्ही आज तुमगेलें नाव कितें आनी तुम्ही आज कितें कॉम्पिटिशन करूं लागले? हो पंढरपुरात चिखल काल आमकां आज मेळ्ळो आणि त्याचा आम्ही खूपच फायदे गेलो. त्याच्या खातीर पयलीं आम्ही शेतां काम करताले. शेतां काम करणे सुद्धा विषय सुमार झाले तरी पण आम्ही आज हो आमकां 20 वर्सां नंतर चिखलाचे काल मेळ्ळो आणि आज आम्ही तितूर राजवाचे ओडचे रोपाचे केले ओडचे फायनलाक सेमी फायनलाक आम्ही हरले तरी पण आमकां एक गांवचे आणि हात गांवचे जावन घेवन आम्ही बरें दिसले आमकां की आमी थंय पर्यंत पावले म्हण की गांवची भुरगीं प्रत्येक गांवचे आमी फ्रेंडशीप म्हण येवन आमी पावले आणि तशेंच आमी तशें हरले आमी लास्ट म्हण तशें काही दिसलें ना पण 2 तरी आमी विन जाले. आमकां तरी कितें तरी मनांत खुशी जाली. आनीक हे असले गेमी आसा ती ओल्ड गेमी ती परत येवूं जाय आमगेले यंग भुरगे खेळूं जाय अशें दिसता तुमकां? पण मागेले ओल्ड गेमी हे उगच जावन आमकां दिसता. इतू तोडा म्हणा, कबड्डी, कोक्यान म्हणा, खो खो, गुट्टेन म्हणा हे खेळ वयतात. आज
हे जे मॉडर्न लायफ आसा बिजी शेड्यूल आसा बिजी शेड्युला भितर खंय तरी बाबा आमकां एक दिवस येवन घेवन हे बी आमगेले आशिल्ले म्हण मेळिल्ले बद्दल हांव आनंदीत आसा आनी आमगेले दिनेश म्हणा सुरेश आमगेले आनंद आमगेले जबरदस्त सपोर्टान आमी कार्य केला हांवें जाल्यार 2 खांडे जेवला तर रोज शेवड्यां खाली तरी हांव येईल आसा आनीक एक गोश्ट म्हणल्यार यंग भुरग्यां भितर कितलें इम्पॉर्टंट आसा हे चिखलात आनी हेतूंत वयचें कित्याक आतां आमी भुरग्याक भायर धाडकच ना. एक्चुअली हे म्हणल्यार विशय म्हणल्यार फिटनेस खूप इम्पॉर्टंट उरता ही गेम फिटनेस गेम ही फिटनेस लोक आसात म्हणटा आता जवळपास 20 मेल म्हणल्यार 20 जाय 100 लोक ह्या कारवारामध्ये फिट आसा म्हणटाले जणे करून रात उरताकच आसा आजकाल फार कितें आसा तर तेमकां जांग पळयल्यार बदकाल पांय उरतात हे कितें आसा एज्युकेशन इम्पॉर्टंट बट एज्युकेशना बरोबर जे शरीर जे आसा हे खूप महत्वाचें आसा खूप इम्पॉर्टंट आहे बे हिसाब ते कितें म्हणटात की जेगेल फिट आसा तेका ईश्वर करोड रुपये दिवन बी उपेग ना म्हणल्यार कशें ज्याचे कडेन फिटनेस ना त्याचे कडेन काही किंमत ना फिटनेस हे इम्पॉर्टंट आणि फिटनेसच खेळ हो तर हे पळोवन जे म्हाका दिसता भावी पिढी तयार जातली बाबा हे बी आमी वड्या आमी बी फिट जाया सगळी मेरिट पर्सन म्हणजे आणि सगळे मेरिट पर्सन हे आमी कॉम्बॅक ना कमी ना आमी तर आमी फिट. ओके थँक्यू. हे आता चिकन कालो म्हण एक गेम केली आनीक इतले उदोळच्यान तुमी पळयत आसा 16 टिमी येयली खेळले कशें दिसले? ओके आनीक इम्पॉर्टंट आसा असली गेमी करची? इम्पॉर्टंट आसा हे पहिले दिवसा चलताले आता दिवसा चलनाशिल्ले हे जनरेशनाक हे जाय चिखला भितर जो कितली जाता ते पळोवप बी मजा उरता आनी खेळोवप बी मजा उरता आणि नेक्स्ट टाइम येईल तेन्ना तू खेळटल मरे? हात मोडलो म्हणून आसा नाजाल्यार हांव बी आशिल्लो चिखलाक. परफेक्ट. येताना सगळे जाण तापडे वाजून घेवन तेमगे स्वागत करचे आणि तुमगेले मॅनेजरान तेमगेले इंट्रोडक्शन दिवचे आमगे ऑर्गनायझर फाटले लायनीत रावा ऑर्गनायझर कितें आसा ते फाटले लायनीत रावा आणि कोणाचे असे चिकन डोनेशन रावनाका. गेम कशी आशिल्ली आणि खंय पळयला हाल्ली असली गेमी? आनीक पहिल्या शेतात तर खूप लोक उरताले आता फर्स्ट टाइम अशें जावूं लागला आताच्या भुरग्याक सवय ना कितें करप? आनीक मजा येयली? कॉम्पिटिशन सुद्धा बरें आशिल्ली? ओके. रुक्मिणीकडे मी प्रत्येकदा नमस्कार करून सांगता की तांकां उदंड आयुष्य दिवन घेवन तांकां बरी स्पोर्ट्स हाची कला दिवन घेवन तांगेलें उर्वरीत आयुष्य बरें जावचें म्हण तांकां दोगांक हांगा आपयता आनी आमगेली एक अल्पशी भेट तांची सुखाची म्हूण समजून तांकां हांव नम्र विनंती करता. मातसो राव हां. धन्यवाद महेश सर. Yes. धन्यवाद महेश सर. आता अण्णप्पा नाईक फिजिकल डायरेक्टर हायर सेकंडरी चिताकुला PU कॉलेज तांचे बी हांव
अभिनंदन करता आणि आमची एक अल्पशी भेट काय हे करण्यासताना सगळ्यांना हा त्यांचे अभिनंदन करचे तारी म्हणा की असेच त्यांनी मुखार हो घोडो चालू दवरचो कारण आमगेलो विठ्ठल सुद्धा घोड्याचेर बसून पंढरपूरच्या हांगा पाविलो आणि तुम्ही हांगा म्हाजाळेच्या हांगा पावलात व्हडलेचे अंतर केला हाच्या फुडले नेमी तुम्ही करतले हे लक्षात दवरता आणि तुमच्या सगळ्यांचा आशीर्वाद मेळुनी म्हणून देवाकडे मागता आमगेले स्पॉन्सर जे असतात बाबा अजय तागे चिरंजीव ताजी बरोबर असा म्हाका दिसता जेणेकरून ताजी चिरंजीवाच्या हातान जर ही कॅश प्राइज जर घेतली जर जाय आणि कित्येक वर्ष म्हणल्यार हे कॅश प्राइज चालू असतले आणि हाका लागूनच हांव हे करू पडटा तेन्ना बाप कॅप्टन ताका विनंती करता तागेल्या हातान हो कॅश प्राइज बक्षीस ताणी घेवचें म्हणून धन्यवाद अमर तागे नाव कितें पार्थ नाही विठ्ठला विठ्ठला हरी ओम विठ्ठला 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 हरी ओम विठ्ठला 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 हरी ओम विठ्ठलाची आमगेले अपेक्षा आशिल्ली आमगेले ह्या टग ऑफ वॉर करता सांगून त्यामुळे आमचे टग ऑफ विठ्ठलाची जी इच्छा त्याप्रमाणे ते आम्ही चालत गेला आणि केला आणि हाजी मुखार बी तेच चालतले त्यांना फक्त एकदा आपलो जो अनमोल क्षण हांगा सनशाईन कन्स्ट्रक्शन आणि शुभम प्रमोद राणे यांच्या मार्फत हे जाल्ले आसा सगळ्यांक ताळी मारून तांचे अभिनंदन करते विनंती करतात जे प्लेयर्स कोण कोण असतात शिवाजी यंग बॉयसाच्या मनात आशिल्ले की असो एक आगळो वेगळो कार्यक्रम आम्ही करचो जेणेकरून छत्रपती शिवाजीच्या काळात जे गेम चलताले त्या गेमीक त्या खेळाक आम्ही रुपेश कोठारकर आणि जरा मुखार येवचे रुपेश कोठारकराकडे एक साध्य झाली असा त्यांना सगळ्यांचे आम्ही अभिनंदन करतात आणि सगळे प्लेयर्सचे आम्ही अभिनंदन करतात त्यांचं सगळ्यांचं सन्मान करतात की अजय खेळात मुखार भरपूर यश घेऊन हाच्यापेक्षा करतात आणि एक कॅश प्राइज जे असा आनंद लुटतो आणि आयुष्यभर आपल्या स्मरणात हो आनंद दवरून घेवचो आणि फुडले जीवन जे असा उर्वरित सुखान जगचे हे सगळ्याक हांव विनंती करता धन्यवाद आयोजकाक धन्यवाद प्रेक्षकाक धन्यवाद ह्या पुजारी त्यांच्या शुभ हस्ते ही ट्रॉफी जी असा ती त्यांना आम्ही बहाल करतात आणि ती ताणे आनंदान घेवची म्हणून समजून बोलो पुंडलिक वर्ग जय भवानी जय भवानी जय भवानी धन्यवाद सर कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकाक एक खास खबर तुमगेली किंवा तुमगेल परिवाराच्या सदस्याली जनदिसाची खबर कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे योग्य दरात प्रसार करसाठी प्रत्येकी किंवा एक कुटुंबाच्या आवो बापू आणि 2 पोरा अशा 4 सदस्याली 1 वर्षा खातीर खास पॅकेज तसेच लग्नाच्या वाढदिवसाची खबर प्रसारात योग्य दरात सवलत अधिक माहितीसाठी आजच स्क्रीनाचेर दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा आणि नाव नोंदणी करा. कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.